अरुणाबाई, एक नेवरा भागांत एक रेल्वे प्लॅटफॉर्म मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांनी सूचित केलेलो आसा, तेच्या बद्दल मातशें सांगतले? कोंकण रेल्वे जी आसा ही आमची एक बरी रेल्वे आणि सगळे बऱ्यो सेवा ती आमकां दिता, इन्क्लुडींग द पेंट्री एंड सगळें दिता. आणि गोवा कोंकण रेल्वे कडेन बऱ्यांतले बरे अधिकारी आसा ज्यांच्यांनी कितकेशे भोगदे असलेली ट्रेन ही ते चलयतात. सो आमचे कडेन हांगासर जे राजधानी आसा आमची पणजी, थंय करमळे रेल्वे स्टेशन आसा आणि करमळेच्यान कांय खिणाचेर म्हाका दिसता एक 5 मिनटाच्या अंतराचेर हे नेवरा जे हे प्रपोज जाला. माझे सगळ्या गांवचे जे लोक आसा, डोंगरी, आजोशी, मंडूर, नेवरा यांच्यांनी त्याचो विरोध केला अशें हांवें ते आमच्या सोशल मिडिया वयल्यान पळयल्लें आसा. आणि हे विरोध करपा फाटल्यान खुबशीं कारणां आसात. पयलीं आमच्या हांगासर नेवरा हांगासर स्पोर्ट्स सिटी प्रपोज जाल्ली आणि खाजन लँड सगळ्या शेतकारांनी हाचो विरोध केल्लो की आमच्या पुर्वजांनी जी खाजन लँड दवरलेली आसा आमकां, ही आमच्या भुरग्या बाळां खातीर फुडें ट्रान्सफर जावपाक जाय आणि ताका लागून आमच्या शेतकाऱ्यांनी सगळ्या ताचो विरोध केल्लो आसा. तशेंच त्याच्या उपरांत मागीर मडकय जो एक रोड आसा, प्रपोज रोड आसा फ्रॉम वेर्णा टू मडकय, हो प्रपोज रोड आसा, तो प्रपोज रोड तेंच्यांनी हें केलो आणि तो अटॅचमेंट मदल्यान खाजना बिजना हें करून मदल्यान तो व्हरपाचो असो म्हटलो. तोय आमच्या गांवकार जे आसा नेवरा आणि जे खाजन लँडाचे शेतकार आसा यांच्यांनी तो धुडकोन उडयल्लो आसा. आणि आता तिसरे फावटी हांव आयकतां की थंयसरूच एक जे नेवरा म्हणून एक रेल्वे स्टेशन प्रपोज जाल्लें आसा. आमच्या डोंगरे, आजोशी आणि नेवराचे पॉप्युलेशन तर खूपच कमी आसा. नेवरा पयलीं आजमाने म्हणजे आजोशी, मंडूर, नेवरा ही वन पंचायत आसली आणि तितूनच्यान मागीर ल्हानशी पंचायत आमची नेवरा पंचायत जाली आणि त्याचे पॉप्युलेशन जे आसा हें खूप कमी आसा. आणि आय डोंट थिंक दॅट इतके थंयसर पॅसेंजर्सची इतकी हें आसा म्हणून, कित्याक हांगा करमळे स्टेशन जे आसा हें पणजेचो आणि बाकीचो जो सगळो फ्लो आसा वो त्या करमळे स्टेशनाचेर आसा. थंय आमचे वेटलँड डिस्टर्ब जाल्ले आसा आणि आमचे आतां खाजन लँड जे आसा ते हांगासर आतां जर डिस्टर्ब जातले आनी लॉट ऑफ लँड वील बी ऑक्युपायड फॉर दीस पर्पज. सो गांवचे लोक जे आसा हेंचे म्हणणें आसा की आमकां कित्या खातीर हो जाय, आमी मागला गाय हो, आमी मागूंकूच ना. जर मागनासतना अशें कित्याक हें करता म्हणजे गांवचे लोक सजमता की कितें तरी हितूर हो हेतू आसा आनी तांकां दिसता कोल हो एक मेन हेतू आसा, कित्याक थंयसरूच लागीं आमच्या ज्वारीचो हें आसा, थंय बंदर येवंक शकता आनी ताका लागून. तर म्हाजी विनंती आसा आमचे जे खोडेघाट अशे व्हडले इंजिनियर्स आनी ऑफिसर्स ऑफ कोंकण रेल्वे आसा हेंचे कडेन, बिकॉज आय नो दे अंडरस्टँड द सेंटिमेंट्स ऑफ द पब्लीक आणि तेच हे अंडरस्टँड केल्ल्या कारणान थंय तेंच्यांनी बरो असो स्टडी करची, थंयसर आमकां जाय वो ना गांवकारांक विचारचें आणि जे खाजन लँड आसा हे आमच्या पुर्वजांनी आमकां जशें दवरले तशेंच ते आमच्या फुडल्या पिडयेक ट्रान्सफर जावपाक जाय. थंय जर आमी भर घातलो आनी बाकीचे सगळी जर इकॉलॉजी डिस्टर्ब जाली जाल्यार सगळें डिस्टर्ब जातलें. थंयसर करपा सारकें खूब कितें आसा. इफ द आमचे जर सरकार चिंतता जाल्यार जे आमच्या गांवकारांचे आनी शेतकारांच्या हिताचें आसा, बट विलेजर्स आर अगेन्स्ट दीस प्रपोज्ड रेल्वे स्टेशन. एक अरुणा विचारता, ती आतां ग्रामपंचायती आसा, ग्रामपंचायतीचें एक मंदीर कशें लोकांचें आनी थंय ग्रामसभेन हो प्रपोजल हो रिजोल्युशन आहा तें नाकारलेलें आहा आणि हे लोकांक सरकार पयलें हित लोकांचे लक्षांत घेनासतना इम्प्लिमेंट करपाक कारण कितें करता आनी लोकांक हें अंधारात दवरून ही चाल कित्याक खेळटा अशें दिसता तुका? म्हाका याद करून दिवंक जाय तुमकां की म्हाजे घरकार आणि गोवा विधानसभेचे माजी आमदार तसंच उपसभापती श्री विष्णू सुर्यावाग हेच्या सारके विजन असलेले लोक, तशेंच मनोहर पर्रीकर हेच्या सारके विजन असलेले आणि सेंटराक कितें आमकां जाय आनी कितें आमकां नाका अशें सांगपी जे लिडर्स आसा हे गोंयान खूब कमी जाल्ले आसा. आणि ते तशे लिडर्स नासल्या कारणान हें जाता की आमचे कितें आसा आनी आमच्या गांवकारांची गांवची हांगासरले जे रावता रहिवासी यांची मना काळजां
वयर पर्यंत केंद्र शासनापर्यंत सांगपाक जाय आणि ती त्यांचे मनाचे न सांगल्या कारणान हें अशें जाता अशें म्हाका दिसता. आणि एक सरकार जर आता तुमकां कसल्या कोणाकूय विचारान घेना, पंचायतीक जावं लोकल प्रतिनिधी विचारान घेना आसतना तर सरकार फुडें गेलो जाल्यार तुमची रिएक्शन कशें आसतलें? म्हाका दिसता कोकण रेल्वेचे आय एम नॉट एन एक्टिविस्ट, आय एम अ वायफ ऑफ अ पॉलिटिशियन एंड हांव एक गांवकार म्हणून त्या थंयचे गांवकार. आणि म्हाका अशें दिसता की कोंकण रेल्वे खूब आनी तांचे जे अधिकारी आसा दे आर हॅविंग व्हेरी गूड PROs, दे आर हॅविंग व्हेरी गूड इंजिनियर्स. आणि हे जेन्ना सर्वे करतले तेन्ना तांकां गांवचें चित्र जें आसा हें सांगचें पडटलें. आनी आय थिंक दे आर व्हेरी सेन्सिटीव ऑफिसर्स. आमच्या भशेन ते अधिकारी आसा आनी ते त्या शासनाक कोंकण रेल्वेन काम करता ते खूब सेन्सिटीव ऑफिसर्स आसा, ते सांगतले. म्हाका आनी एक नमूद करूनशें दिसता आनी ह्याच तुमच्या माध्यमांच्यान कोंकण रेल्वे कळीत करूनशें दिसता की जे आमचे एक्झिस्टिंग स्टेशन्स आसा, स्पेशली करंबोलीम स्टेशन इज अटॅच टू ओल्ड गोवा विच इज अ वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंट सायट अँड सेकंडली आमचे कॅपिटल ऑफ गोवा. आणि हेका जर अपग्रेडेशन करत, देर हॅज टू बी अ गुड वेटिंग रूम, देर हॅज टू बी गेस्ट हाऊसेस, थंयसर बर्ड वॉचिंग फेसिलिटी आसा, थंयसर जे वेटलँड आसा थंय बर्ड वॉचिंग फेसिलिटी आसा. हे पर्यटन रहित जर इवन करंबोलीम स्टेशनाक हाडले तेंच्यांनी, देन दे कूड perhaps earn more revenue, give more facilities to the people, and it can become one of the best railway station. So what we insist that instead of having 5 मिनिटाचेर आणि एक रेल्वे स्टेशन which is not a need of the villages, and Goa being a small land 3702 स्क्वेअर किलोमिटर्स आसा, हेतूर आमकां चड आमचे कडेन तितकी कॅपॅसिटी ना इतले रेल्वे स्टेशन्स आनी इतले हें करपाची. ऑफकोर्स आय अंडरस्टँड फ्रॉम द सोशल मिडिया दॅट ऑल द 3 प्रपोज्ड रेल्वे स्टेशन्स ऑफ दी हे जे रेल्वे स्टेशन प्रपोज जाल्ले आसा हे हांकां गांवकारांनी रिजेक्ट केला. कोंकण रेल्वे वील ऑलवेज टेक देअर से इंटू कन्सिडरेशन अँड वील आय थिंक म्हाजी विनंती आसा तेंच्याकडे की आसलेले तेंच्यांनी अपग्रेड करचे किंबहुना दुसरे हे करच्या पेक्षा. थँक्यू व्हेरी मच अरुणा वाघ. थँक्यू. सिटी न्यूज गोवा, श्रीकृष्ण.